प्रत्येक मनुष्य देवा लगी एक ना एक मागता. म्हण आमगेले कल्पना अशी आसा की देव म्हळ्यार ताका मागचे म्हूण. अशें कितला घडटा की म्हळ्यार मनुष्य प्रयत्न करना, मनुष्य देवा बरोबर विश्वास दवरना आनी खंयचे मनुष्य देवाले मागता अशें म्हणटा की तुमी देवाक निंदन करता म्हूण. म्हळ्यार मागचे न्ही, देवाला कांय मागचे न्ही. भक्त लोक ज्ञानी लोक अशें म्हणटा की देवाला मागता आसल्यार तुमी अशें मागा तूंच जाय म्हूण. तूं कितें दिता आमकां नाका तें. सो देव जर आमगेले आसा आनी काय प्रश्न येना न्ही. म्हण कितें मागता तुमी आतां नित्य कितें करता, पुजा की ध्यान जप तप करता, देव जाय म्हूण करा तुमी आनी आपणें घर जाय थंय जाय हें पर कांय मागचें न्ही. एक अशें आवस बापूस आपल्या भुरग्या बद्दल कितें जाय कितें ना म्हूण कल्पना आसता. देवाक आमकां कल्पना आसता न्ही. हांव कितें दिवचें हांव कितें दिवचें न्ही अशें देवाक कल्पना आसता म्हण आमी देवाला कांय मागचें न्ही. आनी देव म्हूण कितें आसा न्ही, तो खाली प्रेम करता म्हूण आसता देव, मागच्याक न्ही. तुमी सान एक उदाहरण जर घेता, धाकटे भुरगे आसता न्ही, कितें मागता तुमी तागे लागीं? कांय मागना न्ही, फक्त प्रेम करता न्ही. सो देव तशेंच, देवा तुमी प्रेम करचें मागचें न्ही. कशें जो प्रकार धाकट्या भुरग्याला आमी कांय मागना. कोण मागले अशें कोणी तरी आपणें तें दी म्हूण कोणें मागीर ना न्ही. खंयचेय आवसनाक मागीर अशें ना. तशेंच आमी कितें करूंक जाय म्हळ्यार देवाला कांय मागचें न्ही. कशें आवय बापूय भुरग्यांक ते टायमार कितें दिता, देव आमकां ते टायमार दिता. आज उदाहरण जर घेतल्यार केन्ना धाकटे आसतना आमी ताका जेवण दिना, बोड म्हणटा आनी कितें म्हणटा आनी कितें लिक्वीड दूद दिता. त्या टायम जर आमी दिलें ताची परिस्थिती कितें जातलें पळयात तुमी. तशेंच मनशाक देव ते टायमार ते दिता. कितें दिवचें कितें दिवं म्हण तें देवाक पुरा खबर आसता. म्हणून देव कितें दिता तें स्विकार करून दिवन काडचें. आज आमी अनेक प्रकार कर्म करता. थोडे म्हणटा हीन कर्म म्हळ्यार कमी, म्हळ्यार ते करना मातशें प्रोहिबिटेड म्हणटा. आनी थोडे उत्तम कर्म करता. आतां थोडे कर्म आमी हीन म्हळ्यार नीच कर्म करता न्ही, ते कल्पना नासता मनशाक. आज उदाहरण मनुष्य एक आतां गव्हर्मेंट सर्वीस आसता, तो कितें ब्रायब घेता म्हळ्यार लंच घेता, ताका कल्पना ना तें आपूण करता तें रॉंग म्हूण. सो एक मनीस खोटें उलयता, ताका कल्पना ना की आपूण तें रॉंग करता म्हूण, पाप करता म्हूण. अशें जर कर्म करता तेन्ना देवा कितें करता म्हळ्यार आमी संकोचीत म्हणटा न्ही, कमी करता. आनी बरें कर्म केता आमी म्हळ्यार सत्कर्म म्हणटा आमी, उत्तम कर्म करता तेन्ना देव तो विकसीत जाता. म्हूण तुमी जिवनांत आतां कितें करचें म्हळ्यार लक्षांत दवरचें, आपणें करता सारकें आसा की वायट आसा की बरें कर. आतां उदाहरण लोकांक फसोवचें, चीट करचें, खोटें उलोवचें हें पळय दुश्कर्म. म्हणून सत्कर्मांत जर निरत जाल्यार देव विकसीत जाता आनी दुश्कर्मांत जर जाल्यार देव संकोचीत जाता. आयज तो म्हणटा कितें म्हणटा की म्हळ्यार ज्ञानी लोक सर्वांत देव आसा म्हूण. रूप वेगळें आसतलें, कलर वेगळे आसतलें, हायट वेगळें आसतलें, कोण मोठो आसा कोण बारीक आसा, कोण गोरो आसा कोण आसा, बट सर्वांत एकटो आसा, है की न्ही. म्हूण ज्ञानी लोक आमकां कितें उपदेश करता म्हळ्यार केन्ना तुमी सर्वांत एकठांय पळयता म्हूण, तेन्ना तुमकां जाती ते वर्ण तो ह्या गांवचो परगांवच्यो भायलो भितरलो ते खंयचे येना. आपलो आनी परकी हे खंयचे विचार येना. तेन्ना कितें जाता की म्हळ्यार तुमकां खंयच्याय प्रकार मनांत भंय आसा पळय वता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार वाग येता अशें समजा तुमी, वाग येता म्हळ्यार कोण रावतलो थंय ना, हय की न्ही. देव थंय आसा म्हळ्यार ते भंय वता तुमकां. जाल्यार मनशां ती तयार ना, ती मनशां तयार ना. वाग येता तेन्ना कोण रावतलो देव आसा म्हूण कोण ना, तो पळून वतलो. आतां उदाहरण जर घेतलें, 2-3 नांव तें सांगलें तुमकां. स्वामी विवेकानंद म्हाका दिसता काशी आसतना एकदां वता चलत वता आसा तो, तेन्ना माकड एटॅक करता ताका. माकूड आसना एटॅक करता. तो मागीर ते भिवन धांवपाक लागता. आतां माकडाचो एक स्वभाव आसा, इवन कुत्रे पळयात तुमी,
तुम्ही उलटा जर लावले, एक बडी घेऊन लावले तर धावतातच. सो हो भिलो आणि माकड ताजे फाटल्यान आयला आनी 4 माकड आयले. मागीर हाका कसो दिसता मनान तो आपण कसलो सन्यासी म्हूण. माकडा जर भिवन वता न्ही तो उलटा रावलो. उलटा रावता माकड पळून गेले. म्हळ्यार भंय केन्ना येता तुमकां? तुम्ही वीक म्हूण केन्ना दुसऱ्यांक केन्ना भिता तेन्ना भंय येता. सो ताका सुलभ उपाय कितें म्हळ्यार तुमी सर्वांक देव पळोवचो. आनी सर्वांक देव केन्ना आमी पळयता, देव प्रसन्न जातलो. तो श्रेष्ठ भक्त म्हणटा साधना. तुमची साधना केन्ना परिपक्वता पूर्ण जातकी म्हळ्यार सर्वांक एकट्याक पळोवंक जाय. तेन्ना खंयचे प्रकार तुमकां भेदभाव आनी खंयचे डिस्टिंक्शन आनी खंयचे प्रकार व्यत्यास तुमकां येना. सो तेन्ना तुमी केन्ना कितें आसता कर्म फल येता. नाजाल्यार तुमी कितलेंय जप केलें तप केलें आनी अशें जर लोकांक डावन करता तुमी, ते देवाक पसंद ना. सो सर्वांक तुमी वयर काडचे प्रयत्न करता. सो सर्वांत केन्ना तुमी एक देव पळयता आनी इनफॅक्ट ते हय ते विशय हय कितें म्हळ्यार एकूच देव आसने अनेक रुपान सर्वांत प्रवेश केला ताणें. परमात्मान कितें आत्मरुपान तुमी म्हणटा आमी आत्मा हांगा पुरता तुमी हांगा आत्मास म्हूण जाल्ले, आमी सोल म्हणटा इंग्लिशान. तो जीव म्हणटा आमी आनी एक वर्ड ताका जीव म्हणटा. तो सर्वांत देव बसला हांगा भितर. खंयच्या रुपान बसला? तो जीव म्हणटा पळय आत्मरुपान बसला. सो त्या आत्माक भितर कांय ना. तो खंयचे प्रकार धाकटे भुरगे ते निश्कलंक आसता न्ही, तशें तो प्युअर आसता. आत्मा म्हणटा प्युअर आसता. जाल्यार सहवासांत कितें जाता म्हळ्यार तो अपवित्र जाता. पण ताका म्हणटा तुमी सहवास दवरतना जागृत उरूंक जाय. दुसऱ्या लोकांक सहवास दवरनाका. कोण पिवडे आसा ताजे सहवास दवरनाका. कोण गॅम्बलिंग जुगार करता तांचे दवरनाका. आनी कोणानी कितें करता तांचे सहवास तुमी दवरनाका. म्हणून सत्संगाक महत्व कितें दिलां की म्हळ्यार सत्संगांत मनशाक परिवर्तन जाता. खंय जप तप भजन ध्यान हें परत चलता. मनशार एक प्रकार व्हायब्रेशन म्हणटा न्ही, टेरिफीक अनुभव जाता. आनी प्रत्येकदा अशें म्हणटा आमी आतां पांय दूख आशिल्ले आनी कितें आशिल्ली. आतां एक लेटेस्ट एग्जांपल सांगता. कोण कितें म्हणटा आपण थंय गेले तेन्ना तो थंय भजन बसता, थंय बसता ताका इफेक्ट म्हण. ते सत्संगा बसता थंय इफेक्ट जायना. बट हांगा येतकच म्हणटा पुरा गेले म्हूण. हें कशें वता कित्याक म्हळ्यार देवाला उपस्थित खंय आसा तें परत गुण पडटा. देवळ म्हळ्यार देव आसा म्हूण तुमी अशी कल्पना करनाका. देवळ हय मुर्त आसा बट देव ना. कित्याक म्हळ्यार थंय भक्त कोण आसता ते प्युअर नासता, भट प्युअर नासता. ताजे वयर कमिटी आसता, तांचे पॉलिटिक्स आसा. तशेंच देव थंय राबना. म्हूण देव खंय राबता म्हळ्यार कोण पुजा करता ताजी श्रद्धा निश्ठा, ताजें प्रेम देवा वयर. कोण भक्त लोक येता तांचें प्रेम आसूंक जाय. ते वातावरण तशें निर्माण करूंक जाय तेन्ना तो देव उपस्थित आसता. पूण जास्त लोकांक परिणाम कितें जाता देवळाक गेल्यार पळय पुरा देवळ एकूच आसता, पुरा कडेन देव आसता, पुरा भट्ट आसता तें आसता. बट एट अ सर्टन पॉयंट्स म्हळ्यार थोडे जाग्यार तुमकां दिसता की आमकां कितें बरें दिसलें आनी थंय म्हणटा की आपणाक कांय फरक पडना आनी ते ओडटा तुमकां. ते एनर्जी म्हणटा न्ही ते ओडत आसता. सो आदी मनान तुमकां कितें आसा पुरा आशा अपेक्षा पुरा भायर काडून उडय. खंयचे प्रकार आशा दवरनाका. आनी केन्ना तुमगेली आशा पुरा भायर वता तेन्ना कितें केलें म्हळ्यार तो मनुश्य देवत्व प्राप्त जाता ताका. आजी तुमी मनुश्य म्हूण कितें विचार करता की म्हळ्यार तुमगेलें पुरा आसा न्ही भितर तें जाय आपणाक हें जाय म्हणून. ही आशा जर गेले प्रत्येक मनुश्य देवाक स्वरूपच आसता तो. म्हणून मूलतः म्हणटा मनुश्य जल्मा येता आनी तो देव आसता. आतां धाकट्याचें उदाहरण जर घेतल्यार तुमी पळयलां न्ही ते कोणाक जर पळय हांसता. पळयलें आसता न्ही तुमी खंयचे भुरगे घर वता कोणाच्या घरा वता तुमी ताका जर उलो मारल्यार ते हांसता ते भुरगे. व्हड जावतकूच तें भावना आमकां तो नाका तो ते जातीचो हे जातीचो तो परकीत हे प्रश्न येता थंय. ल्हान आसतना कांय ना. तो पुरा लोकांक हांसता आनी रिस्पॉन्स दिता तो. बट व्हड जावतक हें पळय प्रॉब्लम कशें स्टार्ट जालें तुमकां हें आमी शिकवण तशें आमच्या. सो ताजे खातीर तुमी कितें करूंक जाय म्हळ्यार खंयच्या प्रकार मनान तूं विकार हृदयान दवरनाका, आशा दवरनाका. सर्वांत तूं एक पळयात तुमी. ताजे तुमी हें म्हणटा लायफ म्हळ्यार जिवन आसा न्ही एकऱ्यान चलता आसा खंय. मनुष्य एकटो येता. आतां एक सादं उदाहरण घेवया. आमी वांगडा येयले की आतां वांगडा येयले जल्माक ना न्ही एक जाग्यार येवंक ना न्ही. आतां हाजी बर्थडेच वेगळी आसताली.
ताजे वेगळे असतात, मजे वेगळे असतात, अनेक वेगळे असतात, टाईम वेगळे असतात, गांव वेगळे असतात. सो सर्व वेगवेगळे असतात. जाल्यार एक लक्षात दवरा, प्रत्येकाचे इंडिव्हिज्युअल म्हणतात ते इंडिव्हिज्युअल मनीस एकटो येता की एकटो वता आनी एकट्यान स्ट्रगल करचें पडटा, मनशान एकल्यान फायट करचें पडटा. आता सिंपल एक उदाहरण जर घेतलं आमी, दृश्टांत जर घेता, अनेक प्रकार मनशां तापत्र येता की कोणाक धाकटो मेलो की घोव वता की बायल वता, आवय वता. ते सफरींग म्हणजे पिडा आसा न्ही, फक्त तोच अंडरस्टँड करूं शकता आनी कोणाक कल्पना येना ती. कोण भोगता न्ही ताका ती कल्पना आसता. सो ताजे खातीर तुमी तें मन तयार करूंक जाय. म्हण लायफ म्हणटा तो प्रत्येकान तो मार्ग एकट्यान वचचें आसता. एकटो येता एकटो वता आनी एकट्यान तें फायट करचें. म्हण तें फायट करचें तुमी तें स्पिरीट आसा न्ही, तुमी तें डेवलप करचें पडटा. आनी ताका देवाल एक मदत जर घेतली, देवाल नामस्मरण केलें आनी देवान तुमी फ्रेंडशीप म्हणटा न्ही, दोस्त अशें जर केल्यार तुमकां खंयच्या प्रकार पिडा येना. हें पुराय तुमकां कल्पना येता जाल्यार म्हण ताका ज्ञान जाय, नॉलेज म्हणटात. इंग्लिशान कितें म्हणटा? नॉलेज. आनी एक्चुअली कितें म्हणटा म्हळ्यार नॉलेज इज पावर म्हूण. शक्ती आनी खंयचे न्हय, खंयच्या मनशालें ज्ञान आसा थंय पावर आसा, कोणालें ज्ञान आसा थंय देव आसा. म्हणटा आमी नॉलेज इज गॉड, नॉलेज इज पावर, नॉलेज इज रियल असेट. से आतां ज्ञान आमी तें प्राप्त करून घेता आसत. आयज सत्संगा बसता आमी, आज कितें कमयता म्हळ्यार प्रॉब्लम कांय सॉल्व जायना आमचें. हांगा बसले म्हणून प्रॉब्लम सॉल्व जाता अशें तुमी विचार करनाका. नाजाल्यार कितें आसा, ते प्रॉब्लम न्हय म्हणून तुमकां विचार येतात. हांव कितें कल्पना करून प्रॉब्लम म्हणून बसला न्ही, ते प्रॉब्लम न्हय म्हणून विचार येता. देव कांय करना लक्षांत दवरा तुमी. आपले प्रॉब्लम आपापे वता. पूण मनांतल्यान ते प्रॉब्लम म्हणून तुमची भ्रांती आसा न्ही, ती भ्रांती वता. सो तें आतां ज्ञान तुमी प्राप्त करता जाल्यार ताका 3 साधन आसा. एक म्हळ्यार जन्मता तुमी कितें घेवन येता पळय तें. आतां थोड्या लोकांक आसता ती क्वॉलिटी. तुमी कोण बसले न्ही, आयकूंक म्हणून एक आमकां श्रद्धा आयली, म्हळ्यार कितें तरी पुण्य आसा म्हणून आमी बसले न्ही हांगा, वगू घेवन बसून हांगा. इतले लोक आसात पळय, संडे म्हळ्यार कोण न्हिदता, 9 उठता सकाळी, आनी कोण म्हणटा वचून थंय, आनी कोण 12 वचून बसता, आनी कोण टीव्ही लावन बसता, काम ना न्ही. आतां आमी तशें करना, कितें 2 वरांक काडटा. सो एक म्हणटा बाय बर्थ म्हळ्यार इनबॉर्न क्वॉलिटीज म्हणटा आमी. सो तशें थोडे म्हणटा 100 लोकांत 10 लोक हे मार्गार आसता आनी 90 लोक परत खबरी म्हणटा गोश्टांत उरले. सो एक म्हळ्यार तुमकां जन्मता पूर्वजन्म पुण्य कोण आसा हो योग मेळटा. सत्संग की भजन की देवाली सेवा करचे पळय येता. दुसरा तो मनीस विचार करता, हो मार्ग करेक्ट की तो मार्ग म्हूण. सो थोडे लोक कशें येता, कितें म्हळ्यार तें करता आमकां उपयोग ना म्हूण, हो मार्ग बरो, हांगा जर फुडें गेल्यार आमकां कितें बरें दिसता. सो दॅट इज सेकेंड. फर्स्ट इज इनबॉर्न क्वॉलिटीज. जन्मता कितें गूण आसा न्ही, ते गूण तुमकां फुडें व्हरता. पूर्वी जन्माक कोण भक्ती केल्या तो ह्या जन्माक ताका भक्ती वाडटा, ताजी कमी जायना ती. कोण कांय करना तेन्ना तो फक्त हेंची गजाल घेवन बसता, म्हळ्यार संवसारीक की लौकीक हें घेवन बसता. सो दुसरा रिजनिंग म्हणटा आमी, तर्क करचें ताणें, वीच इज गूड वीच इज बॅड. सो तेन्ना हें नाका आपल्याक, हें जाय, दीस इज गूड अशें म्हणून तांकां घेता. तिसरा, तुमचें जर मन क्लियर आसा तेन्ना तुमकां स्फूर्त येता, इन्स्पिरेशन म्हणटा आमी ताका. कितें जाता, स्फूर्त येता तुमकां. मनांत तो देव तुमकां सांगता की अशें कर तशें कर म्हूण. ताका कोणें अवश्यकत ना तुमकां, तुमचेंच मन सांगता. मेनी टायम्स म्हळ्यार भरपूर दर्शन तुमकां जालें आसतलें, हें नाका तें नाका अशें कर म्हूण. तुमी म्हणटा देवान म्हाका वेवस्थीत वाट दाखयली म्हूण. देवान वाट दाखयल्यार अर्थ कितें, की तुमकां देवान करेक्ट प्रेरणा दिल्या म्हूण, हे की न्ही. सो त्या प्रमाणे आमी हें ज्ञान संपादन करताले, ज्ञान एक्वायर करताले 3 साधन आसा. एक म्हळ्यार इनबॉर्न क्वॉलिटीज, सेकंड म्हळ्यार इन्स्पिरेशन, आनी थर्ड म्हळ्यार तुमकां हें रिजनींग पावर, म्हळ्यार हाजें तुमी यूज करचें. आनी आतां बरेचशे लोक आमी हो मार्ग बरो तो नाका अशें विचार करतात. जाल्यार आनीक तुमी लक्षांत दवरता, हे ज्ञान संपादन जर करताले, एकनिश्ठा म्हणटा. कितें म्हणटा, एकनिश्ठा, एकूच धरूं जाय मनांत. म्हण हांव आतां पळय अनुभवार एक सांगचें म्हळ्यार तुमकां, हे 3 तुमी जिवनांत विसरनाका. एक म्हळ्यार आवस. अशें म्हणटा की मातृदेव, प्रथम गुरू कोण, आमची आई. दुसरा गुरू कोण आध्यात्मीक ज्ञान दिता तो, ताका विसरनाका.
तिसरा देव. हात भायर वच नाका तुम्ही. 3 हाजेर लक्ष द्या तुम्ही. एक म्हळ्यार आवसू. सो सर्वांकिंत मोठो देव म्हळ्यार आमगेलो आई. म्हणून एक कडेन मनुस्मृती म्हण आसा. मनु आयकला आसतलें तुमी. आज हे जातीवाद थंय कितें जालें तुमकां, मनुस्मृती आसा न्ही, रॉंग इंटरप्रिटेशन जालें. मनु जातीवादी न्ही. आज कितें केलें लोकांनी आसा न्ही, आनी थोडे लोक समाज कितें आसा म्हळ्यार फायदो घेतात. कोण दलीत म्हळें हें म्हळें, तांचे वोट बँक आसा न्ही, आनी ते ब्लायंडली तांकां फॉलो करता अशें. तो मनुस्मृती स्मृती म्हळ्यार कितें आसा न्ही, आपणाक कितें उडगास येता तें. ताका श्रुती आनी आमी अध्यात्म स्मृती म्हणटा ती. श्रुती म्हळ्यार कितें आयकता तो थंय प्रेरणा जाता तांकां. आतां मंत्र गिंत्र पळय प्रेरणा दिल्लो आसा. देव प्रेरणा दिता, अशें कर, तें मंत्र रचन करण्या पडटा, ताका श्रुती. स्मृती म्हळ्यार कितें तो आयकता तें. आतां उदाहरण उडगास येता ताका, आठवण येता तें. आतां उदाहरण तो हें करता आठवण सडक आठवण येता ताका. सो मनूक तशी स्मृती ताका तें ताणें कितें स्मृती आयलें तें बरयलें, ताका मनुस्मृती म्हणटा. सो मनू अशें म्हणटा एक वाटेन की ते उपाध्याय म्हण आसता पळय. उपाध्याय म्हळ्यार हे भट्ट आसता न्ही, भट्ट तांतू कॅटेगरी आसता. भट्ट, उपाध्याय, आचार्य अशें करून आसता. सो मनू अशें म्हणटा की एक आचार्य, उपाध्याय आसा न्ही, उपाध्याय 10 उपाध्याय एक आचार्य इक्वलंट म्हण. 10 उपाध्याय एक आचार्य असले इक्वलंट. आनी तशें तो म्हणटा म्हळ्यार श्रेष्ठ म्हूण जालें. आनी 100 आचार्य आसता पळय, 100 आचार्य तांचे किंत बापूय श्रेष्ठ म्हण. समजलें न्ही तुमकां? उपाध्याय किंत कोण श्रेष्ठ? आचार्य. आचार्य किंत श्रेष्ठ कोण? बापूय. आनी तो मुखार म्हणटा 1000 बापूय किंत एक आवय श्रेष्ठ म्हण. कितले? 1000 आवय किंत एक आई श्रेष्ठ म्हण. पळय आईचें स्थान कितलें पळय तुमी. इंटू इंटू कितलें जालें पळय. म्हळ्यार उपाध्याय खंय न्ही, आचार्य खंय न्ही. खंय ना म्हळ्यार तशें न्ही, आमी डावन करचें अशें न्ही. म्हळ्यार आवस आवसूच आसता म्हण ताका आवसूक सबस्टिट्यूशन ना. म्हण आज प्रत्येक मनशान आपल्याला आवसू तो देव म्हण प्रत्येकान केअर घेवचें. आनी खंयचे परिस्थिती आवसूक तुमी नेग्लेक्ट करनाका, आवसूक गाली मारनाका, आवसूक तुमी कंडेम करनाका. आनी आवसूक मोठो देव ना. सो सेकंड गुरू म्हणून सांगता तुमकां हांवें. सो आपल्यान खंयचो गुरू स्विकार केला, आनी गुरू स्विकार करतना तुमी विचार करूंक जाय. मार्केटान बरेचशे गुरू आसतात आनी ते कितें करता, कॅप्चर करता, कितें ना कितें मंत्र म्हणाले, तें म्हणाले, हें म्हणाले. म्हाका पयर कोण म्हळें तुमी एक मंत्र दिता की म्हणाले. मंत्र दिले प्रगती जातली अशें तशें म्हणाले. म्हळ्यार आतां कितें करता म्हणाले. तो म्हळ्यार राम नाम जप स्टार्ट कर, आपणें चाल तेंच कर म्हळें. चड न्ही, ते राम नाम जप तूं कंटिन्यू कर, मागीर राम कितें म्हूण दाखयतलो तुका. आतां तुमी कितें करता पळय, तें तुमी निश्चन करा, तेंच फुडली वाट ते दाखयता तुमकां. हें मागून घेवचें न्ही, तो मंत्र दी हें दी म्हणून घेवनाका तुमी. आतां देवाला वचून तुमी मागूंक शकना न्ही. आपणें तें दी, आपणें हें दी म्हणून मागूं नज तुमी. मग म्हाका मंत्र दी, तूं म्हाका दर्शन दी अशें मागूं न्ही. तुमचे टायम आयलो तेन्ना तो देव तुमकां दाखयता. सो तशें हे 1000 बापे किंत एक आवस श्रेष्ठ. एक माता आवस एकच आसता आमकां. एक देव, एक तत्वार वचचें आमी. 1000 देव धरनाका तुमी, कळ्ळें. थंय गेलो तो देव श्रेष्ठ म्हणालो. आनी कोण कितें सांगलें, थंय वचून थंय तुजें काम जाता म्हण तो थंय गेलो. कामा पुरती देव दवरनाका तुमी. म्हण आमी कुलदेव म्हणटा की इश्टदेव म्हणटा, इतल्यान तुमी हें करा. जास्त देव म्हळ्यार जास्त कोणूय हेल्प करना तुमकां. 1000 देव खंयचो देव तुमकां हेल्प करना. तुमीच लोकांक देवाला केलें न्ही, कोण हेल्प केला की तुमकां? कोणें करूं ना. म्हण कितें करा, एकादेर विश्वास दवरा तुमी. म्हळ्यार द पॉयंट ऑफ कॉन्फिडन्स, द पॉयंट ऑफ फेथ शूड बी वन. एका पॉयंटार लक्ष दवरा. तेन्ना देव कितें म्हणटा, हो बरें प्रामाणीक असो म्हजे भक्त कळ्ळें, आपण्यावर विश्वास दवरला. ते जबाबदारी कोणाक पडटा, देवावर पडटा. ना देव कितें म्हणटा, हो धड न्ही, थंय वता गणपतीला वता, हांग वता, थंय वता, आपणावर विश्वास ना म्हण. तुमी एक तत्व धरा, एक देव धरा. सो इन शॉर्ट, आवसू, गुरू आनी देव, एक देव. आनी हांवें पळयलें ही लायन कोण धरता तशें तो सक्सेस जाता. आनी हांव मोटें अशें साधन कांय करूना.
गुरू सांगता तितलें केलें, जप तप हांवें केलें ना, कांय केलें ना. की थंय जंगलात बसून हांगा बसून कांय करूं ना. गुरून कितें सांगलें तें केलें आनी ताचे भायर गेलें ना. म्हळ्यार म्हाका कशें दिसता एकूच धरलां माणसां. आनी हांव सुवेरे स्टार्टींग पसून हांव सुवेरे म्हाका प्रेम आसा आनी हांव सुवेरे म्हजे वयर हांवसूं प्रेम आसता तें आमी सांगचें न्ही. प्रत्येक हांवसूं तांच्या भुरग्या वयर प्रेम आसता तें आमी सांगूं नज. कित्याक सहज आसता, सहज गूण आसा. नाजाल्यार भुरग्यांक तें हांवसूं वयर प्रेम नासता. हांवसूंक आसता बट उलटा बट तशें नासता. सो तें आमी तें दवरलें तें सर्वांक तुमी दवरता. आनी हेंच म्हणटा आमी तुमचें सिक्रेट म्हणटा न्ही तें सक्सेस. सिक्रेट ऑफ सक्सेस इज हे 3 तुमी फॉलो करचें आनी कोण फॉलो करना तें तुमी लक्षांत हाडचें. जो आजी जीवनांत तुमकां अनेक प्रकार लोक टिका करता. तुमकां आनंद जाता की कोप येता टिका केल्यार? लोक क्रिटिसायज करता. आनंद जाता की तुमकां कोप येता? कोप हां कोप येता कळ्ळें. कित्याक कोप येता? ताणें टिका केलो, अवहेलना केलो म्हूण तुका येता. कित्याक येता? म्हूण तें कितें म्हणटा न्ही हां ताचो कितें म्हणटास न्ही तुमी टिका यो म्हणटा. आतां म्हणटा तूं दुश्ट कितें म्हणलें तुका आनी म्हणलें. कृष्णान कितें म्हणलें शिशुपालाक आनी म्हणात. 108 टायम्स तो म्हणटा. तुमकां याद आसतलें ओके न्ही. तो म्हणटा दुश्ट म्हणटा ताका आनी म्हणटा तूं 1000 बायल तुका म्हणटा. कोण? कृष्णाक. तो म्हणटा भरतास तुजें कळ्ळें. आनी म्हणटा तूं गोरूंक राखतलो म्हणटा कळ्ळें. तो पळय आनी शिशुपाल तांणी म्हणनाका म्हणून तो तशें 108 पसून रावला तो. आनी 108 टायम ताणें कितें केलें मागीर ताका घालो. तशेंच तुमी कृष्ण स्ट्रॉंग जालो. ताणें अटॅक केलो कोण? शिशुपालान ताका अपवाद केलो. अशें तशें तूं मूर्ख म्हणालो, तें म्हणालो. तो हसत आसता, ताका फरक पडना. तें तुमगेलें जातलें ना. हांचें न्ही. तुमी तशें हें करूं जाय कळ्ळें. कर म्हणटा कळ्ळें. तुमकां लागना न्ही तें. शरीर म्हूण केलें म्हणटा तुमकां लागता. ती शरीर भावन जर गेल्यार तुमकां लागना. म्हूण ताका म्हणटाय ती तुमी कितें करा आय एम नॉट दीस बॉडी. हें शरीर हांव न्हय. आपूण कोण की म्हळ्यार परमात्माले एक अंश. अशें जर आयल्यार तुमकां कांय लागना कळ्ळें. कोण कितें म्हणलें कांय लागना न्ही. म्हण आमी कितें करता म्हळ्यार कोण म्हणटा ताच्या बुद्दी प्रमाण म्हणटा तो. आतां धाकटे भुरगे आसता न्ही ते कितें कितें उलयता आसता तुमी सिरियस घेना न्ही. ते म्हणटा तो सान कळ्ळें ताका तकलेंत वता समजना म्हण. आमी तशें करूंक जाय. कितें म्हळ्यार अशें कोण लोक आसा न्ही तुमी कितें म्हणूंक जाय ताका अक्कल कळ्ळें. आमी जस्ट इग्नोर इट. तें तुमी सिरियस अशें घेवचें न्ही. म्हूण ताका म्हणटा ती तुमी जर स्ट्रॉंग जावपाक सोदतात जिवनांत बेस्ट लोकांक तुमकां अटॅक करूंक जाय. जाल्यार तुमकां तशें जायना कळ्ळें. कशें म्हणटात म्हाका म्हूण हांव ताका शिकयतालो तुमी तशें तसले बुद्दीन कळ्ळें. कित्याक तुमी शिकते भरपूर आसा ताका शिकोवच न्ही. पयलीं तुमी शिका. तुमी फस्ट शिकते मागीर तुमी शिकोवचे वयता. फस्ट तुमी कितें करा यू बी ए स्टुडंट फस्ट देन यू बी ए टिचर. तें सोडून तुमी कितें करता म्हळ्यार हांव ताका शिकयतालो म्हूण. सो ती बुद्धी वचची तुमची आनी जाल्यार तितून तुमकां क्रिटिसिजम आसा न्ही ते एक्सेप्ट करा. सो आजी प्रत्येकान येदोळ म्हणलें आसा एकटो येता मनीस एकटो वता एकटो फायट करता जिवनांत. आनी अशें कशें तुमकां तें प्रॉब्लम्स येता आनी तो घट जाता मनीस. प्रॉब्लमांत अधीर जावं न्ही मनशान. सो ज्ञानी लोक म्हणटा आनी येवं आनी प्रॉब्लम येवं म्हूण. तो देवाला लागीं पावता. सो त्या प्रकार तुमी जास्त प्रॉब्लम इनवायट करता. म्हूण जिवनांत तुमी आतां कितें करा म्हळ्यार हे 3 घट धरचे. येदोळ सांगलां हांवें आवसो गुरू आनी एक. आनी थोडे क्वॉलिटीज डेवलप करा. एक म्हळ्यार पेशन्स. समाधान म्हणटा आमी. समाधानार्थ उरचें. हॅव मॅक्झिमम पेशन्स. सर्वे सादारण लोक कितें म्हणटा हांव तापलो म्हूण कोप आयलो म्हूण. आतां कोणा घरांत तापता की कोप येता की कोणाक? कोप नाशिल्लो कोणाक सांगा? कोण आसा की? असं कोण नासता न्हय. सर्वांक हाजें कारण कितें म्हळ्यार यू डोंट हॅव द पेशन्स. कोणें जर तुमी विचारता आपल्याक राग ना आपल्याक कोप ना म्हळें कोणूय ना हांगा कळ्ळें. हांव तापलो कळ्ळें हे दिलो म्हणटा हाजे अर्थ कितें म्हळ्यार मनुश्य तें तुमगेलें ना. सो दॅट इज वन थींग. कोणाक हात तुमी
वयर काढू नका आणि कोणाक तुम्ही गाली देऊ नका, शिवाय देऊ नका. सो दॅट इज वन. पेशन्स, हॅव द मॅक्सिमम पेशन्स. म्हणटा की कोणाक पेशन्स आसा हे कॅन सर्वायव. कोण जीवन काडटा फुडें, कोण सक्सेस जीवन आणतो, वन हॅज गॉट एंड्युरन्स म्हणटा आमी, पेशन्स. सो तें एक. सेकंडली श्रद्धा. म्हळ्यार तुमी कितें करता पळय ताजेर विश्वास आसचे तुमकां. उदाहरणार्थ तुमी डॉक्टराक गेले, डॉक्टर वयताना तो कितें दिता आनी सांगता ते विश्वास आसूंक जाय तुमकां. सुरवेन जर तुमकां जर डावट आयले हाजे मेडिसीन काम करता की ना की, हो करेक्ट आसा की ना की, तेन्ना तुमकां गुण पडचें ना. आतां देव, खंयचे एक देव करता न्ही तुमी, चालू दवरचें. मागीर आनी कोणके म्हणालो गणपती जाल्यार वच रे तूं म्हणालो, संकश्टी स्टार्ट कर. आनी सोमार परब वृद्धाला गेले, मागीर तो कितें करता, मदीं ईश्वरा सोडटा आनी गणपती वयता. मागीर गणपती करून कोण आनी कोण कानार घालता ताका. आरे तुमी पिसो म्हणलें मारुती आसा न्ही तो शीघ्र फल दिता म्हण. आपणें मारुती हाका कितें दिसता, गणपतीला 8 संकश्टी केल्या. मागीर तो खंय गेलो, मारुतीला गेलो. सो ही श्रद्धा ना आमगेली. आतां मारुती इज केपेबल. आतां उदाहरण जर दिलें तुमकां, एकलो मनीस रामकृष्ण परमहंसाला गेलो, तो म्हणाला आपणाक देव दिसता आनी कितें करचें तें कन्फ्युजन आसा. आपणाक देव दिसूंक जाय, आपणाक हें जावंक जाय अशें म्हण. ताणें मागीर म्हणलें तुका विश्वास ना तो पळय हय, तो तोच म्हणटा कोण, तो मनीस म्हणटा. तो म्हणटा तुका अत्यंत प्रिती कोण म्हण, जीव कोण, प्राणी कोण म्हण. गाय म्हणटा. तेन्ना तो म्हणटा तूं एक काम कर, गायची सेवा कर तूं, मागीर गाय तूं देव दर्शन जाता. आदर्श कितें म्हळ्यार तुमकां, गणपती जाल्यार गणपतीक धरचें, कुलदेव जाल्यार कुलदेवाक धरचें, मारुती जाल्यार मारुतीक धरचें. एक गुरु, एक देव, एक माता. सो दॅट इज दॅट. श्रद्धा, श्रद्धा म्हणजे डीप फेथ म्हणटा इंग्लिशान. तुमची फेथ आसा न्ही, विश्वास डीप आसूंक जाय. थर्ड भक्ती. भक्ती आता हांव जर एक सिंपल प्रश्न घालता तुमकां, तुमी भक्ताक पळय हय म्हणटा, भक्त आसा की ना, हय की न्ही, हय की न्ही, परत हय म्हणटा. भक्ती ना तुमगेले. भक्ती ना म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमकां वेव्हारीक भक्ती आसा तुमगेले. आतां देवाले मागनाशिल्लें कोण आसा की हांगा, कोण आसा? सो जो पर्यंत तुमी मागना त्या पर्यंत तुमी भक्त जायना. सो भक्त म्हळ्यार कोण, देवाला तो कांय मागना आनी मागना शेंग कोणूय ना. म्हूण तुमी इन रियल सेन्स यू आर नॉट डिवोटीज. सो ती भक्ती तशी तुमी डेवलप करूंक जाय. म्हळ्यार कृष्णूच जाय आमकां, माणसां म्हळ्यार माणसां जाय आनी कांय नाका. म्हूण ते म्हणटा देवा तुवें दिलें कांय आमकां नाका म्हूण, तूं आसल्यार पुरो आमकां. म्हूण 2-3 हांवें दृश्टांत घेतिल्ले आसा. संत तुकारामाल तुमी आयकल्लें आसतलें. एकदां ताजे गेस्ट म्हणटा न्ही, घरा येवपाचें आशिल्लें. घरांत कांय ना. आतां कोण घरा पावणे येता तुमकां तेन्ना घरा कांय ना ताका कितें दिसतलें, हो सबंद दिवस विठ्ठल विठ्ठल म्हणटा, घरा जेवणा ना तुमी. आतां देवाक, विठ्ठलाक, पांडुरंगाक ताजी काळजी पडली. आनी मागीर भक्ता घरा जर तो पावणे वता आनी ताका जर मेळना जालें म्हण मागीर तो विठ्ठल कितें करता म्हळ्यार, एक गाडी आसा न्ही, ताणें बुलॉक कार्ट म्हणटा न्ही, बैला गाडी आसली तेन्ना, तो भोवन धान्य हाडटा, कितें कितें जाय पळय ट्रिटमेंटाक, आनी हाडून दवरलें. हरशीं तुकाराम घेवपी न्ही, ताणें घेतलें कित्याक म्हळ्यार देवाला मर्यादा राखूंक जाय. लोक कितें म्हणटाले, तूं विठ्ठल विठ्ठल म्हणून तुगेल्या घरांत जेवणा ना म्हूण. ताणें स्विकार केलें. मागीर ते 2 दीस रावले, गेस्ट म्हणटा पावणे रावले, जेवण दिलें, मागीर उरलें, भरपूर उरलें. तुमी कितें करता आशिल्ले? 6 म्हयने काम जालें म्हूण. कितें म्हणटा आमी? 6 म्हयने. तुकारामान कितें म्हणलें जाणा तुमी? देवा हें व्हर म्हणालो. आपणें नाका हें तुजें, व्हर म्हणालो. हांव तें कित्याक स्विकार केलें म्हळ्यार तुजी मर्यादा राखचे खातीर. आतां आमी तशें करना. आमी कितें करता म्हळ्यार भगवान 8 म्हयने वेवस्थ केले, 6 म्हयने वेवस्थ केले अशें विचार येता. सो दॅट इज दॅट. सो
खरे सेन्स म्हळ्यार रियल सेन्स भक्त कोणी ना आमी कित्याक आमी मागता आसा जो पर्यंत तुमी मागचे बंद करना त्या पर्यंत तुमी भक्त जायना. सो हें लक्ष दवरा. देवाले मागचें न्ही, देव त्या टायमार तुमकां दितलो तेन्ना तुमी सांबाळता आनी तेन्ना दिता. आतां देवान तुमकां 10,000 दिले आनी कोण पेवडे आसा पिवन काडटालो तो, आनी कोण आसा गॅमलिंग करता कळ्ळें, ताका 1,00,000 दिले तो दुकार खेळून काडटालो, तो देव दिना ताका. सो तशें तेन्ना योग्य टायम येता, रायट टायम म्हणटा, अपॉर्च्युनिटी टायम, तेन्ना तो देव तुमकां दिता. हें एक लक्षांत दवरा. आनी नेक्स्ट म्हळ्यार तुमकां विस्वास आसूंक जाय. विस्वास. आतां देवा वयर विस्वास कितलो लोकां आसा, कितलो लोकां ना? मुराजकर ना. कित्याक ना? ना तेच म्हणले तुमकां मूल आसा न्ही थंय चुकला, बेसूच चुकले. देव आसा कामापुरती न्ही. देव कामापुरती न्ही. आतां उदाहरण घे, घोव आनी बायल आसता न्ही, संबंद कशे विस्वासार आसा न्ही, हय की न्ही? आतां पुताक पोसता आनी कितें करता, व्हड करता, शिक्षण दिता, तो आपणें पळयतलो हो विस्वास. फ्रेंडशीप, दोन लोक फ्रेंड आसा ते कितें मेन विस्वास न्ही. तशें देवा वयर विस्वास तूं दवरूंक जाय. तो विस्वास ना आमकां, डावट आसा आमकां म्हूण तो हांगा थंय भोंवता. सो मेन कितें म्हळ्यार तुमी देवार विस्वास दवरा तुमी, आनी कितलें काम जायना पळया तुमी. आतां आमी इतलो पुरो केलें की विस्वास दवरला देवा वयर, केन्ना अधीर जालें ना, केन्ना नर्वस जालें ना. फाल्यां कशें चलता चलता क्वेश्चन मार्क ना आमगेले. स्टार्टींग आशिल्लें आमकां, म्हळ्यार देवा विस्वास ना म्हूण अशें न्ही, तें परत इतलें काम करूंक जाय न्ही. स्टार्टींग दिसतालें आतां तो प्रश्न येना. म्हळ्यार कितें आसा तुमकां विस्वास आसना तें देवाक दवरचें. आनी अशें म्हणलें आसा आमगेल्या शास्त्रांत, तूं ज्योतिशाला वता तुमी, खंयचे प्रकार तुमकां विस्वास आसा त्या प्रमाण तुमकां फल मेळटा, ज्योतिशी. सेकंड, डॉक्टराले वता तुमी, डॉक्टर वयर कितलो फेथ आसा तुमकां त्या प्रमाण तुमकां फल मेळटा, विस्वास. देवार विस्वास आसल्यार फल मेळटा तुमकां. सो ज्योतिश जालो, गुरू जालो, गुरू जर विस्वास जर ना तुमगे लागीं तुमकां कांय फल मेळचें ना. सो तुमी कितें करूंक जाय, गुरूर विस्वास दवरा, आवसो वयर विस्वास दवरा, देवा वयर विस्वास दवरा, दोतोरा वयर विस्वास दवरा, ज्योतिश वयर विस्वास दवरा. आनी फायनली कितें आसा, तुमचे विस्वास फल दिता, तो सांगता फल दिना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार एक फातर आसता, फातरूच देव म्हणटा. फातर देव न्ही एक्चुअली, फातर देव काय न्ही. ते कोणाक दिसता लिंगशे आसता कळ्ळें, ईश्वर लिंगशे आसा, हाजी हांव पुजा करता म्हूण देव थंय फल दिता ताका. कित्याक भावन ताजें तें कितें तें फातर आसता पळय ताजेर ते भावना केंद्रीत जालें. तशें विस्वास दवर तुमी. आतां एक देव धरलो, ताजेर टोटल विस्वास दवरा तुमी, यू सरेंडर, म्हळ्यार तुमी समर्पण करूं जाय. आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार एकनिश्ठा, एकूच म्हणजे एकूच आसता एक्चुअली. देव एक, आवस एक, परत एकूच आसता पळय, गुरू एक, परत दुसरें आनी कांय ना. इवन आतां घोव म्हणटा एकूच आसता, बायल म्हणटा एकूच आसता. सो पुरो आसा एकूच आसता केन्ना, दुसरें कांय ना. आतां आमी पळय परत एकूच न्ही तशें पळयल्यार. एक परमात्मा पुरांत आसा, म्हळ्यार दुसरें कांय ना, एक शिवाय दुसरें कांय ना. सो एकनिश्ठा म्हणटा तें तुमी सर्वान तें प्रॅक्टीस करचें. म्हूण म्हणटा ती हें इतलें जर तुमगेलें आसा न्ही, यू कॅन डू एनीथींग, यू कॅन अचीव एनीथींग. हें इतलें तुमी क्वॉलिटीज तुमगेले आसा, एवरीथींग इज पॉसिबल. आतां हें जर विचार केल्यार तुमगेलें कांय ना हांगा, आनी कशें मेळटलें? आतां पॉयंट केलें न्ही, तुमगेलें आसा न्ही पुरो. ना म्हळ्यार टोटली ना न्ही, आसा म्हळ्यार आसा ना. टोटली आसा म्हणूं शकना, ना म्हणूं शकना, बट यू आर इन बिटवीन. सो हें तुमी साधन करचें आनी जालें तितलें शीघ्र तें प्राप्त करून घेवचें. सो आदी आमी काम करता, भक्ती करता, कितें आमगेली अपेक्षा आसता, हय की न्ही? कांय ना जाल्यार कितें आसा, आपणें सुखान मरण जावचें म्हूण थोड्या लोकांक ती अपेक्षा आसता. प्रॉब्लम कांय ना ताका. तो कितें म्हणटा, देवा मरतना म्हाका त्रास जावचो नाका, सुखान मरचें, आनी आपणें तें आसा न्ही हांतलार पडचें नाका आपल्याक, आनी आपणें हॉस्पिटल नाका, तशें नाका तें विचार. हें मरण आपल्या हातांत ना. सो प्रत्येक मनुश्य अशी कर्म करतना विचार करता की आपणें तें जाय, आपणें तें नाका, अशें करता. म्हूण ताका म्हणटा अशें प्रकार तुमी आसक्ती म्हळ्यार अपेक्षा दवरून कर्म जर केल्यार दुख्ख प्राप्त जाता. म्हूण कितें प्राप्त जाता तुमकां? दुख्ख प्राप्त जाता. आतां उदाहरण घेयात तुमी. तुमी एकटेच सुदारा,
तो मोठे जाव तुका तो आपणें पळयतलो, आपणें पयशे दितलो, दिना जाल्यार कितें जाता तुमकां? दुख्ख स्टार्ट जालें. म्हण तुमी कितें करता? सहज करता, आपणें चल आपणें चली, आपणें कर्म केलें, मोकळी. तो हाडटलो दितलो आनी तुमी विसरा. तें तशें तुमी विश्वास दवरनाका. आपणें करचें म्हूण करचें. तशें देवाल भक्ती करचें म्हूण करा. देव दिता तेन्ना तुमी सोडात, देवाक सोडले विशय. सो विश्वास तुमकां आसा आनी तो विश्वास म्हणटा फलप्रदायक. तेच प्रमाणे प्रतिफल तुम्ही अपेक्षा करता देवाला इन रिटर्न म्हणटा न्ही. व्यापार नाही तो. आज मार्केटात गेले, 20 रुपये दिले, 20 रुपये सामान हाडलो. देवा 5 रुपये घाले, 10 रुपये दी म्हणचे देवाले. हो व्यापार जाता. देवाला व्यापार करणं व्यापार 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 देव व्यापारा बसयलो नांगा. देव कित्याक बसला म्हळ्यार अनुग्रह करता बसला कण्णे. ताका अनुग्रह आसला आमकां पयशे गियशे कांय नाका न्ही. सो देवाला तुमी भिक्षा म्हणटा न्ही, भिक्षा तुमी देवा लागीं माग नाका. सो आजी तुमी देवाला जर मागता तेन्ना कितें जाता म्हळ्यार परिस्थिती तुमगेले शक्ती आनी हें आसा पळय उत्साह म्हणटा न्ही ते डावन जाता. म्हणून आज पळय केन्ना प्रॉब्लम जास्त आसा न्ही, जास्त देवाला करता की ना? करता न्ही. हांव भरपूर एग्जांपल पळयलें. केन्ना ताका प्रॉब्लम आसा न्ही, डेली गुरुजेला येता तो. डेली देवळा वता, प्रत्येक पालखी वता, प्रत्येक सोमार वता, प्रत्येक आयतार करता. केन्ना वाडवतो थोडे पयशे वाडले, टायम ना म्हणटात. आनी तोच मनीस पळय कशें फरक जाता. केन्ना प्रॉब्लम आसता, फायनान्शियल प्रॉब्लम, हेल्थ प्रॉब्लम आसा, तेन्ना तो डेली येता, 3दा पुजा करता, 3दा नमस्कार करता, आनी कितें करता. मागीर केन्ना एक्चुअली आय हॅव सीन दीस एग्जांपल्स, आय हॅव सीन. हांव गुरुजी आसतना पळयलें. इवन माड्डोळ हांव पळयलें. हांव माड्डोळ रेग्युलर वचपी तेन्ना. मागीर एक मनीस एक येता, 20-25 पालखी येता. अरे तूं खंय रे म्हळ्यार तो म्हणटा, ना आतां म्हाका तें काम टायम ना म्हाका, आनी कितें वाडलें तें वाडलें. अरे पयलीं टायम खंय आसलो तुका? मनीस तोच न्ही. टायम कशें ना ताका? पयलीं टायम आसतलो. प्रॉब्लम आसलो आनी तुका टायम आसा, आनी आतां प्रॉब्लम ना जाल्यार तुका टायम ना अशें म्हणटा. आनी तो देव अशें आमकां कितें दितलो म्हण. सो आजी देवाला भक्ती करता आनी देव प्रेम स्वरूप म्हूण करा तुमी. देव म्हळ्यार कोणाक? प्रेम. देव म्हळ्यार देव अशें धरनाका, तुमी प्रेम. तो प्रेम स्वरूप आनी प्रेम स्वरूप आसतना प्रेमच दिवं जाय, प्रेम घेवं जाय. हे दोन इम्पॉर्टंट आमकां. देवा प्रेम दिया आनी तुमी प्रेम घेया. आनी प्रेमान तुमकां खंयचें जाय म्हूण ना. प्रेमान अपेक्षा आसता ना. सो त्या प्रमाणे तुमगेली ती कमर्शियल भक्ती आसा पळय, व्यावहारीक भक्ती तुमी सोडा आनी कितें करा म्हळ्यार प्रेम युक्त भक्ती तशें देवा लागीं तुमी कराय. तेन्ना तो कितें म्हणटा म्हळ्यार तुमगेलें हृदय आसा पळय विकसीत जाता. आतां तुमगेलें हृदय संकुचीत आसा की विशाल आसा? नॅरो, संकुचीत आसा न्ही. शांत जाता आसता हृदय. एक्चुअली विशाल जावं खातीर मोठे जाता की शांत जाता आसता तुमगेलें. संकुचीत की मोठो जाता आसता? शांत जाता आसता न्ही. ते कित्याक शांत जाता? तुमी आपल्या बद्दल विचार करता. आपलं कुटुंब, आपणें बायल, आपले भुरगे, समाजा बद्दल विचार करना न्ही. आतां आमी विचार करतना आपले हांव केन्ना विचार करूं ना. आपले बायल, आपल्या भुरग्यांक केन्ना विचार करूं ना. कित्याक म्हळ्यार देव सर्वांचे कॅर घेता न्ही. एकदां अशें जालें, ही जी आमची अक्षता तिका रँक मेळ्ळें केन्ना तें PUCन. लोक कितें समजलें, हाका घेवन बसला म्हूण हिका. एक दीस हांव हिका कांय घेवन बसना, म्हाका टायम नाशिल्लो. लोकांची कल्पना कितें म्हळ्यार हो प्रोफेसर आशिल्लो आनी बरें शिक्षण दिलें म्हूण तिका रँक मेळ्ळें. आनीकदां अशें जालें की हाका अशें आसा म्हूण तशें मेळ्ळें म्हूण. वास्तवीक तशें नाशिल्लें तें. एक्चुअली तें तशें कांय ना तें आमी म्हणटा न्ही. आनीकदां तशें जालें तेन्ना आमी देवळ बांदचें पयलें. एक 10-15 लोक हांव ते माळशे देवळार घेवन गेलो आनी तांगेलो प्रश्न आशिल्लो. एक मनीस म्हळ्यार लोक कशें ऑब्जर्व करता पळया, ताणें एक निरीक्षण केलें. अरे म्हणलो तुमी मोठे मनीस लोकांक परत प्रॉब्लम सॉल्व करता घेवन आयले म्हणालो. तेन्ना आमचें देवळ नासलें. हांव गोंयांत तूं सर्वीस आशिल्लो तेन्ना. तो पळय देव आमकां कशें धैर्य दिता पळय, धैर्य दिता. तेन्ना तो म्हणालो तुमी इतले लोकांक कॅर घेता इतले फॅमिली, तुमची फॅमिली तुमी कॅर घेवची गरज ना, ती पळयताली म्हणालो. एक धैर्य मेळ्ळें म्हाका. म्हळ्यार अशें आसता कळ्ळें तुमकां. खंयचे मनीस लोकांले पळयतात ताजी काळजी कोण घेता? देव घेता. सो त्या तत्वार तुमी फुडें वचूं जाय. म्हणून आपणे बायल त्रासान पडटली, भुरग्यां त्रासान पडटली, देवाल केलें हें विचारात. सो तुमी कितले लोकांचें बरें करता तितले लोकांक देव बरें करता आनी आमकां देव बरें करता.
देव सर्वांक बरें केलें आमकां करनाशें उरता उरना आमकां तो ती अनुग्रह प्राप्त जाता. सो तुमी कितें करा म्हळ्यार ते हृदय आसने विशाल करा म्हूण आनी सान आसल्यार केलो पंप मारात तुमी एर घाल कसा टायराक कशी एर घालता तशी गेज दवरा 32 घालतात 35 तशें तुमी आतां तुमचें कितें जालें मात 12-14 येवन दाबले वारें ना तांचो ते वारें भरून तुमी स्ट्रॉंग कर ताणें कितें जाता फुडें ते स्ट्रॉंग जाता. सो त्या प्रमाणे तुमी संकल्प करचे आनी ती बुद्धी देवान आमकां दिवची म्हणून सर्वांना आमी मागता. आतां शत्रू म्हणटा केवळ आमकां न्ही देवाक सुद्दां आशिल्ले कृष्णाक सुद्दां आशिल्ले देवीक सुद्दां आशिल्ले पळयलें तुमी महिसासूर आशिल्लो पुरा राक्षस. ह्या वटेन पांडवान राजसूय यज्ञ केला आनी कृष्णाक आपयले तांणी एक वटेन कृष्ण देव आनी एक वटेन ताचें नातें वेगळें न्ही कृष्ण आनी पांडव वेगळे वेगळे न्ही तांचे कुटुंबाचे ते पुरा. सो कृष्णा शिवाय ते कांय करना सांगता जाल्यार कृष्णा विचारता सांगची म्हणून देवतान विचारता कृष्णा देवच की म्हणून ती तशी भक्ती आमची येऊन द्या आमकां ती भक्ती ना. सो पांडवाचा आत्मा कृष्ण कृष्णाला आत्मा पांडव तशें एक प्रकारचे रिलेशन. सो कृष्णाक ताणें आपयताचे कृष्ण परमात्मा तो येवचे आमचे राजसूय यज्ञा म्हणून आनी कृष्ण आयलो सर्व लोकांक पुरा ड्युटी वांटली. भीम हांचो डिबेट टेस्टंट ताका ते कुकींग डिपार्टमेंट दिलें आनी दुर्योधनास न्ही पयशे सोडले न्ही खंय म्हूण दुर्योधनान कितें केलें म्हळ्यार तूं पयशे सांबाळ म्हूण तो कोणाक दिना. कर्ण आपयलें के कर्ण दानसूर न्ही म्हळ्यार भरून भरून दितालो कर्ण ताका तें डिपार्टमेंट दिलें. मागीर लास्ट कृष्ण कृष्ण कितें म्हणालो की म्हळ्यार अतिथी कोण येता तांचे पांय हांव धुता. आतां देव पळय पांय धुता कोण आयकले तुमी बरें मागीर तो लोक देंवले आमी कितें म्हणटा पानां काडप म्हळ्यार मातशें आमकां कनिश्ट अशें दिसता न्ही. कृष्णान कितें म्हणलें पान हांव काडटा म्हणून कोण जेवले म्हूण हें पळय मोठो मनीस कशें जाता कृतीन मोठो जाता फक्त बसून शर्ट घाले पॅन्ट घाले म्हणून मोठे जायना मनीस. सो देवान परत तशें ही हॅज कम टू द लोवेस्ट लेवल आयज लोकांक पांय धुता उदक दिता आपण म्हणून ताणें मागीर देंवतकूच पेपरला पान काडटा म्हूण देवान म्हळें पण तें सिंपलिसिटी कशें देवाचें आसा म्हूण. एनीवे आतां कृष्णाक तशें एनिमी आसा आनी त्या वटेन तुमी पळयलें कृष्णाक इंद्रप्रस्थ आयला आनी शिशुपालान कितें म्हळ्यार कृष्णा पळोवंक प्रद्युम्नाक अटॅक केलें आनी प्रद्युम्न हांगा मोर्च जाला अनकॉन्शियस जाला. त्या वटेन ताका व्हरून घेवन मागीर लास्ट टायम आमी घेतलेलो आसा तो ताजे कोण तो सारथी आसा पळय सायडीक व्हरता केन्ना तो मेन कोण फायट करता पळय अशें म्हणटा की ताका रक्षण करपाचें काम म्हूण. मागीर प्रद्युम्न ताका ब्लेम करता कळ्ळें तूं अशें कितें केलें म्हूण. ह्या वटेन कितें जालें की म्हळ्यार प्रद्युम्न मागीर कॉन्शियस जाला आत्मज्ञानी करताना तयार जाला फायट करता आनी तो धिमंत ताजे सारथीक म्हणटा थंय तागेले व्हर म्हूण. आनी प्रद्युम्न आज्ञे प्रमाणे सारथी रथाक धिमंताले व्हरता. यादव सैन्य परत ध्वंस केलें ताणें एनिमी कॅम्प न्ही तें परत ध्वंस केलें आनी त्या वटेन ते अटॅक करता जाल्यार प्रद्युम्न पावरफूल आसता न्ही तो तांकां पुरा 8 बाण सोडून घेवन प्रयोग करून घेवन शर प्रयोग म्हणटा न्ही तांकां पुरा हत करता. ताजे बरोबर सात्यकी शांब गदा हे पुरा साथी पुरा कृष्णाल संतान ते आनी साल्य ताजे सैन्य आसा पळय ते संवार करता लागले. ह्या वेळार इंद्रप्रस्थान तो कृष्ण आसा आनी ते पयलीं आमी नोट केलें कृष्ण त्या वेळार नाशिल्लो म्हूण प्रद्युम्नाक अटॅक केलें तेन्ना कोण कृष्णाक नासलो इंद्रप्रस्था पावलो आनी थंय कितें जाता म्हळ्यार ताका अपशकून जाता कोणाक कृष्ण परमात्माक की हांगा द्वारकांत कितें तरी अवघड घडटा आसा म्हूण. अशें सुचन मेळटा की कितें तरी प्रॉब्लम जाल्या प्रद्युम्नाक की आपल्याले हांगा द्वारका कितें प्रॉब्लम जाले म्हूण तें कृष्णाक ताका संड येता म्हळ्यार इंडिकेशन्स मेळटा. तेन्ना हांगा शिशुपाला बद्दल जालें काम जालें तागेलें. आतां कृष्ण विचार करता की एक वटेन म्हगेलें काम जालें हांगा आनी एक वटेन हांगा अपशकून दिसता आसा. द्वारकांत आपले प्रजा आपले आवय आपले बापय आपले भाव पूत हे पुरा म्हाका दिसता कितें डेंजर आपत्ती आसा अशें विचार आयलो
मग कृष्ण कितें करता म्हळ्यार कोण कोण म्हालगड आसा तांकां नमस्कार करता, ऋषी मुनीक नमस्कार करता. आनी पांडव आले आतां मजा पळय कशी कृष्ण एक्चुअली देव न्ही, धर्मराय नमस्कार करता आशिल्लो कित्याक वयान तो व्हड आशिल्लो. कोण व्हड आशिल्लो? धर्मराय व्हड आशिल्लो. म्हण तांकां परत नमस्कार करून तांचे परमिशन घेता आनी द्वारकाक येता. कोण कृष्ण परमात्माक आयला. आनी हांगा अशें ताका विचार करता, पूज्य आशिल्लो आपलो भाई म्हळ्यार बलराम, ताका इंद्रप्रस्थान तूं सोण घेवन शिशुपाल पक्षपात एक क्षत्रिय म्हणजे तागेले कोण फ्रेंड आसता तागेले कोण सैन्य ताणें द्वारकावर अटॅक करता पुरो अशें म्हण ताका कल्पना येता. ताणें वयता एक्चुअली इट हॅज हॅपन्ड म्हळ्यार ताणें अटॅक केलो न्ही शिशुपाल सैन्य. कृष्ण द्वारका येवन पळयता, थंय पळय कितें जालें म्हळ्यार ताका बापेक बांदून व्हेलें आनी बलराम ताका तेन्ना दूर केलें. एक्चुअली इट हॅज हॅपन्ड. बापेक वसुदेव आसा न्ही ताका ताणें अरेस्ट केलें आनी मागीर तो कृष्ण म्हणटा बेगीन रथ व्हर तूं म्हण. सात्वीक सांगता दारू काका सालवाला गेले रथ थंय व्हरता कोण साल्व आसा न्ही तागेले व्हेलें आनी भगवंतान ते रथध्वज पळयत ताका कळ्ळें की कृष्ण येता आसा म्हूण. ताका आनी आवेश आयलात कोणाक? साल्वाक. आनी कृष्ण पळयता पळयता आसतना भयंकर तागेले शिक्तायुध्द ताणें प्रयोग केला कोण? साल्वान. आनी कृष्णाक कांय न्ही ते सुदर्शन चक्रम करें परत कांय न्ही, बट कितें आसा फायट न्ही तें चलता आसा. कृष्ण ताजे बाण प्रयोग करता आनी मागीर 16 बाण प्रयोग करता कोण? कृष्ण साल्वा वयरी. ताका प्रती जावन साल्व कितें म्हळ्यार सांग म्हळ्यार एक धनुश्य ताजो प्रयोग करता कोण? कृष्णा वयरी. तेन्ना कृष्णाक मार बसता. तें धनुश्य सकयल पडलें, हागेलें कवच भायर पडलें कोण? कृष्णालें. तेन्ना पुरा आकाश पातळ हें पुरा हाहाकार जाला आनी साल्वाक पुरा गर्व आयला तो आपणें कृष्णाक मार पेट घाल म्हूण. आनी कृष्णाक तशें म्हणटा आसा हे मुर्खा म्हूण. कोण म्हणटा? सालू म्हणटा कृष्णाक हे मुर्खा तूं पळयत पळयत आसतना कितें केलें की म्हळ्यार शिशुपालाल बायलेक चोरून व्हेल्या तो. आतां कृष्णाल जर जिवन पळयता ताका पुरो अपवादच जास्ती. कोण फटींग म्हणटा, कोण चोर म्हणटा, नमनीत चोर म्हळ्यार हें म्हळ्यार तितले बायलां पुरो घेवन गेले म्हळ्यार ताका गुड सर्टिफिकेट कांय ना. सो तें बायलेक चोरून गेले म्हणटा की एक अपवाद. आनी दुसरो म्हणटा तो शिशुपाल अजागृत आशिल्लो तेन्ना म्हळ्यार वेन ही वॉज नॉट कॉन्शियस रेडी ताका तूं हत्या केलो म्हूण. सेकंड अपवाद ताका. तिसरा जाल्यार ताका तूं मूर्ख अजय म्हूण तो लेखता आसा म्हूण. तो अजय न्ही कोण हो म्हणटा. सो 3 एलिगेशन ताका करता तो आनी तो म्हणटा तितले जर आसले गट्स आसले आपणे समोर यो तूं म्हूण युध्द कर म्हूण. देन कृष्ण म्हणटा आसा हे मुर्खा तूं बेगीन बडबड नाका म्हूण. आतां देवाक खबर आसना कोण कोणाची कॅपेसिटी कितें म्हूण. कृष्ण सल्ल्या म्हणटा ओगे मूर्ख से तूं अशें उलोवं नाका हांगा. आतां तुगेले मृत्यू छाय हांगा आसा म्हूण, मरणास्त्रांक खेळटा आसा म्हूण तुगेलें तें काडटा म्हूण. म्हूण कृष्णान ताका सांगलें मृत्यू हांगा म्हाका दिसता आसा म्हणून. आनी शूर कोण आसा पळय ते कृतीन करता उतरान न्ही. जास्त कोण उलयता तो कांय करूं शकना. ताका उत्तर म्हणटा न्ही, उत्तर कुमार म्हणटा तो उत्तर कुमार म्हूण आयकलां आसतलें. फक्त बडाई मार शिकयता न्ही कांय जायना तागेलें. तशें आमचें चड उत्तर कुमार आसा हांगा कळ्ळें. शिकयता घरला म्हणालें कळ्ळें. एक घालता म्हणटा कळ्ळें. बघितलें कळ्ळें. तो कांय करूं शकना. तो आनी कोण घालता पळय तो उलयना एक डायरेक्ट घालता. तो म्हणटा तूं जास्त उलोवं नाका कितें आसा तूं कृतीन करून दाखय म्हणून शेल्ल्याक कृष्ण परमात्मा म्हणटा आसा. अशें भगवान कृष्णाक ताका कोप आयला. ताका भयंकर आशिल्लो तागेलो गदा कुमुदक म्हण ताका गदा प्रहार करता आनी शल्व आसा न्ही बरो शाल्व बरो घुवन घुवन ते पतयेर पडटा. मेलना तो पडटा आनी ती गदा वापस येता. तें आयुध परत अशें म्हणटा तें काम जालें नंतर परत येता. आयुध केन्ना तागेलें वापस येलें गदा कौमुदीक गदा शाल्व उठता. तो उठता आनी तो मागीर वेसता. मागीर वचून तो कितें म्हण परत त्या वटेन वता. ताजे नंतर तो कितें करता म्हळ्यार थंय वचून ते बलरामाक अरेस्ट करता आनी बापेक आसा न्ही येदोळ मेळ्ळ्या वरी ताका धरून करता. तेन्ना देवकीक हें विशय कळ्ळा आवसूक ती रडटा पाप. एक वटेन तुगेलो आनी एक
बलरामना घोवना वसुदेवाक ताणें अरेस्ट केलें. ते रडता तांकां दूत येता, कृष्णा कृष्णा म्हण तो रडता. हे महाभाव पितृवत्सला शाल्वान तुगेले बापायक अरेस्ट केलें आनी कशें गोरवांक ओडून वता पळय तशें बापायक ओडून व्हेलें तुगेले बापायक वसुदेवाक. हें आयकता ताका भारी बेजार जाता, कोण आपय बापायक कशें केलें न्ही म्हणून. आनी एक्चुअली कृष्ण देव न्ही जाल्यार ताका मनुश्य भावने थांगा बेजार जाता ताका. देवाक येवनय आसूं एक्चुअली जाल्यार कितें जाता म्हळ्यार मनुश्य म्हणल्यार मनुश्य भाव येता, तो कोणूय आसूं, गुरू आसूं कोणूय आसूं, ते फिलींग येता. तो केन्ना भावना येता ताका, म्हणजे तो मातशें डिप्रेस जाला आनी त्या वाटेन पितृ स्नेह म्हण आसा न्ही, पितृ मोह म्हणटाले आमी, बापाय म्हणलें एक मोह आसा न्ही, तें एक तें आड येता आसता ताका. सो ताका आपल्याले भावाक बलरामा एका वाट्यान व्हेलें. एक्चुअली बलरामाक कोणी डिफीट करूं शकना, देव आसूं कोण आसूं करूं शकना, म्हळ्यार हाणें अशें केलें म्हण. इतलो आसतना तो म्हणटा आपल्या भावाक कशें व्हेलें ताणें, आपल्या बापायक कशें अरेस्ट केलें. तेन्ना तो म्हणटा हें फेट लायन म्हणटा न्ही, हें कोणें चुकूंक शकना. प्रत्येक आज मनुश्य आमी भोगता आसत, कितें म्हळ्यार ताका प्रारब्ध म्हणटा आमी, विधिलिखीत डेस्टिनी अशें म्हणटा तें, हें कोणें चुकूंक शकना. तें भोगून आमी काडचें पडटा आनी केन्ना भोगून काडटा तुमी स्ट्रॉंग जाता. ते भोगतान कितें करता, देवाक विश्वास दवरता आमी, देवाक जास्त इतलो करता जाल्यार मुखार आमची पिडा आनी मुखार आमकां प्रॉब्लम येना. फुडल्या जन्मांत आमचें उत्तम गती आमकां प्राप्त जाता. त्या प्रमाणे कृष्ण म्हणटा हें प्रारब्ध विचित्र आसा अशें म्हणटा आसतना शाल्वान कितें केलें म्हळ्यार ते माया रचीत मनुश्य रूप धरून ताका येवन सांगता लागला, मुर्खा तूं कोणा खातीर जिवन काडटा आसा पळय, हो तुगेलो बापूय घेवन हाड ताका दाखोवच्यात. कितलो पळय अहंकार मनशाक. तो कोणा खातीर कोण तुका जल्म दिला पळय तुका ताका अरेस्ट करून हाडला म्हणून तो वसुदेवा दाखयता, कोणा शेल्ल्या दाखयता. आतां पळय तूं पळयता पळयता ताजें तकले कांड उडयता, शिरच्छेदन करता म्हणून कृष्णाक चॅलेंज दिता कोण शेल्ले. तशें हांगा बापायक हाडलें, हागेले भावाक ताणें अरेस्ट केलें. आतां कृष्ण करतालो आतां कितें आसा न्ही, पुरा लोकांक ताकद दितलो कृष्ण हें आमी विसरता. म्हूण आज आमी कादे शाल्वाल एग्जाम्पल घेवत न्ही, आमचें उदाहरण घेया. हो पयशे दिला देवान आमकां, आमचें म्हणून मदत दाखोवं नाका तुमी. पवर कोण दिला देवान दिला आमकां, मदत दाखोवं नाका तुमी. आनी कितें दिलां, पोजिशन दिला, लोकांक हेल्प करा. केन्ना देव तुमकां पोजिशन दिता, पावर दिता, लोकांक हेल्प करा. पयशे दिता, लोकांक हेल्प करा. आनी कितें दिता हेल्प करा. सो आजान कितें जाता असं म्हणा आमी पण आपलें म्हणून अशें आपलें म्हणून आमी कितें करता म्हळ्यार तूं कोण न्ही आनी कोण न्ही एक अधिकार मत येता आनी कितें मत येता तशें येवं न्ही हें आमी कृष्णाले पुराय शिकता आसा.